गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. विधानसभेत चर्चे बगर संमत जाल्ल्या भूमिपुत्र अधिकारिणी विधेयकाक दिसान दीस विरोध वाडत चल्ला. राजकी पक्षांसयत प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा, मगोपा, गाकुवेद आनी इतिहास तज्ञ तशेंच आदवोगादांनी ह्या विधेयकाक खर विरोध केला. भूमिपुत्र अधिकारिणी विधेयकाक लागून स्थलांतरीत भूमिपूज जातले अशें म्हणून प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवान ह्या विधेयकाक विरोध उक्तायलो. इतिहास तज्ञ प्राध्यापक प्रज्वल साखरदांडे, ॲडव्होकेट कार्लोस परेरा हांणी लेगीत विधेयकाक विरोध केला. वेगवेगळे इश्यूज म्हणजे प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवान आमी एक डिमांड केल्लो सरकाराक, ऑपोजिशन पार्टीज तांकांय केल्लो आनी चीफ सेक्रेटरीक आमी लेटर केल्ले की हे सेशन जे आसा ते 28 दिवसाचें सेशन जावचें, कारण गेले 1.5 वर्स पूर्णपणे जे सेशन जावपाक जाय ते जावं नाशिल्लें आनी हातून सगळ्या प्रकारचे इश्यूज जे आसा ते डिस्कस जावपाक जाय, थरली डिस्कस जावपाक जाय, म्हणून आमी 28 दिसाचे हे सरकार एसेंब्ली जी आसा ती आमी मागिल्ली. तातूंत भितर म्हादयचो इश्यू, हाव दे हॅव डॉज दॅट इश्यू, तोय आमी पळयलो. उदक डायवर्ट केलें म्हणटा आनी ह्या बाजूक ते हो प्रश्नय डायवर्ट करता आनी प्रश्न हो डॉज कसो केलो WRD मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्यान हे आमी पळयल्लें आसा. म्हणजे म्हादयच्या बाबतींत तांच्यांनी एसेंब्लीन बसून फटिंगपणां केली. तशेंच मोल्याच्या बाबतींत CEC रिपोर्ट जेन्ना मागलो जाल्यार थंय मिनिस्टर जी आसा ती म्हणटा आपल्या कडेन पावूना, पण ऑपोजिशन बेंचा कडेन आशिल्ले. आमच्या कडेन सुद्दां CEC रिपोर्ट जो आसा तो आसा मोल्याच्या संदर्भान, पण थंय बशिल्ल्या त्या हाजेर एसेंब्ली बसून थंय धडाधड ही फटिंगपणां जी ह्या सरकारान उलयल्या ते सगळ्या लोकांनी पळयल्ले आसा. टुरिजम इश्यू आसतलो, नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आसतली गोंयान इम्प्लिमेंट करपाच्या, ह्या संदर्भातले व्यवस्थीत डिस्कशन म्हणटा ते कांयच जालें ना. तातल्या तातूंत मायनींग कॉर्पोरेशन करपाचें केलें. वी वेलकम दॅट, बट द थिंग इज मायनिंगेचेर उलयता आसतना 35,000 कोटीचें कितें जालें? 35,000 कोटीचो स्कॅम केलो आनी जाचेर अपोजिशनाचेर त्या वेळार रुलींग पार्टीचे आशिल्ले, आतां ऑपोजिशन आसा, काँग्रेसीचेर ज्या वेळार हे लायिल्लो तांच्यांनी चार्ज लायला, जाल्यार तांचेर कितें केलें ह्या सरकारान? कारण कालच तसो लिगल एस्पेक्ट तितून आयिल्लोच आसा. मेन गजाल म्हटल्यार आमचो आक्षेप पयलो ज्या गजालीचेर आसा तो म्हणजे शब्द भूमिपुत्र. बिकॉज भूमिपुत्र जेन्ना तुमी म्हणटा तेन्ना गोंयान रेकॉग्नायज्ड भूमिपुत्र म्हणटात. गावडा, कुणबी, वेळी, धनगर, दे आर रेकॉग्नायज्ड भूमिपुत्र. म्हणजे पिढ्यान पिढ्या ते लोक हांगा आशिल्ले, पिढ्यान पिढ्या आमची जनरेशन हांगा आसा, आमचो सगळ्यांचो स्टेटस काडटात. आनी जे 30 वर्सां पयलीं आयले, म्हणजे डेफिनेशन इटसेल्फ इज व्हेरी मच क्लियर. कितें म्हणटा तर जो कोण 30 वर्सां पयलीं हांगा आयल्लो एटलिस्ट फॉर 30 इयर्स, म्हणजे 30 वर्सां पयलीं हांगा नाशिल्लो, म्हणजे भायल्यान कोण तरी आयला ताका तुमी स्टेटस दिता न्ही. दीस इज व्हेरी मच क्लियर. म्हणजे हो कायदो जो आसा हो गोंयकारांक लागून न्ही. जे आमी फेसबुकाचेर पळयलें की हाजेर क्लॅरिफिकेशन खुबशे आयली की सगळ्यांक फायदो जातलो म्हणून, कोणाक फायदो जायना. दीस इज व्हेरी स्पेसिफीक. 30 वर्सां पयलीं कोण आयल्लो ताका मेळटलें. तो कोण? तो मायग्रंट न्ही. सो मायग्रंटांक रेग्युलरायज करप, बेजिकली थंय जुवारीनगर आसतले, थंय मोती डोंगर आसतले, हे सगळे जे वोट बँक आनी जो आसा पळय, म्हणजे मायग्रंट वोट बँक जो आमदारां कडेन आसा, 40 आमदारांचे हांव म्हणूं शकता, प्रत्येकान असो वोट बँक करून दवरला. ह्या हितून एक डेंजर आमकां आसा. फाल्यां समजा रोहिंग्या कोणी हांगा आसा 30 वर्सां जालो रावता इल्लिगली, ताजें कितें? बांगलादेशी समजा कोणी घुसखोर हांगा रावला 30 वर्सां जालीं, ताजें कितें? ह्या सगळ्या हेजेर गव्हर्मेंटाची स्टडी आसा काय कितें? म्हणजे एक्ट करतना गव्हर्मेंटा कडेन डेटा आसूंक जाय आशिल्लो न्ही. एक्टा बरोबर गव्हर्मेंटान डेटा मांडूंक जाय आशिल्लो की कितले मायग्रंट्स आसा जेंची घरां आसा जी लिगलायज करपाची घरां आसा, कितले गोंयकार आसा जेंची घरां लिगलायज करपाची घरां आसा. कारण आमचे गोंयकार भाव मुणकार कायद्या अंडर कितलींशीं वर्सां जालीं झगडटा. सो अपार्ट फ्रॉम डेफिनेशन, जर तुम्ही ताचे क्लॉजेस पळयले, दे आर एडवोकेट हृदयनाथ वील टॉक अबाउट द लीगल एस्पेक्ट्स. वॉज सामके दीस बिल which is going to be an act if the governor assents to it. We should appeal to the governor not to assent to it. This will finish the very identity of Goa, of Goans, आणि as a state of Goa. कारण गोंयकारांक कांयच अधिकार ना. सो आतां आमी पयलीं म्हणटाले 15 years डॉमिसायल जाय, जॉब्सांक लागून गोंयकारांक प्रॉब्लेम जाता. आतां हाजे फुडलो स्टेप, द लास्ट नेल इन द कॉफीन म्हणटा ते जी घरां आसा ड्वेलिंग हावजीस, तीय बी सगळीं
ह्या सो कॉल्ड भुमिपुत्रांक वतली, मायग्रंट्सांक वतली. वी आर नॉट अगेन्स्ट द मायग्रंट्स, आमकां लेबर फोर्स जाय. पूण हो जो कायदो सांगता 30 इयर्स जर तुमी रावले, तुमी भुमिपुत्र जाले, दीस इज टोटली अगेन्स्ट आमचे जे आयडेंटिटी आसा ताजेर सामकी अस्मितायेचेर ही हावळ आयिल्ली आसा. आनी म्हणजे हे जे सगळे जे बाकीचे लॉज आसात, कोमनिदाद कोड, वन ऑफ द फायनस्ट पीसीस ऑफ लेजिस्लेशन इन द होल ऑफ इंडिया इज आवर कोमनिदाद कोड. कोमनिदाद कोड म्हणटा तो ताजेर मुणकार एक्ट ऑफ 1976, एग्रीकल्चर एंड टेनन्सी एक्ट ऑफ 1964, ह्या सगळ्या हाजेर हो जो कायदो आसा भुमिपुत्र तो ओवररायड करता. आनी जे 30 इयर्स रेजिडेंट जाले तांकां ते घर तांचें जाता. हे विधेयक सरकारान फाटीं घेवचें अशी मागणी मोगोपाचो आमदार सुदीन ढवळीकारान केल्या. सरकारान कोमुनिदादेच्यो जमिनी विकत्यो घेवच्यो आनी तातूंतलीं घरां नियमीत करचीं. हे विधेयक गोंयकारांच्या अधिकारांचेर हावळ हाडपी आसा. हेर मार्गान घरां नियमीत करूं येतात. भायल्या राज्यांतल्या लोकांक ह्या कायद्याचो चड लाव जातलो अशें ढवळीकारूय म्हणटा. बाब प्रकाश वेळीप सिनियर जे आज पुणम महामंडळाचे अध्यक्ष, हांव मानता तांकां. तांणी एक पत्र हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसतना केल्लें आनी ताजेर काशिनाथ जल्म्याचें आनी हाचे सायन आशिल्ली. आनी ही सायन दिता आसतना म्हाका दिसता काशिनाथ जल्म्याची नाशिल्ली, पूण बाबुसा गांवकाराची आशिल्ली. बाबुशे गांवकार आनी काशिनाथ जल्मीन वेगळी वेगळी हें केल्लें अशें कितें तरी एक गोश्ट आसा, तें म्हाजें लक्षांत ना. पूण ह्या तिगांनी एक नोंद केल्ली आसा, ती खूब जुनी. जेन्ना उटा कॉन्स्टिट्यूशन रायट मेळ्ळो ताचे पयलींची, आनी ही नोंद कितें केल्ली की जे आमचे भुमिपुत्र आसा ते ताजी जर तुमी सर्वे करता जाल्यार ते 1968 पयलींची घरां. ह्या हातूंत 30 वर्सांचें दिलां. 1968 म्हणजे आज जवळ जवळ 55 वर्सां जालीं. आनी हें ताजें खरें आसा, कारण भुमिपुत्राचो अर्थूच मुख्यमंत्र्याक आनी सरकाराक कळना जाल्यार तातूंत आमी कितें करूं शकता. आनी त्या खातीरूच हांव सरकाराचो निशेध करता मोगोय पक्षा तर्फे. आनी खुद्द ज्यांनी कोणी हें बील मांडलां आनी ज्यांनी ह्या बिलांत हातभार लायला तांचो अपोजात. तांकां कुमुलदादीच्या जमनीत इल्लिगल हट्स आसा, इल्लिगल घरां आसा, किंवा कोणाच्याय जमनीत इल्लिगल घर आसा, तांकां जर तुमी सारकें करपाक जाय तुमी वेगळे तरेन करूं येता. वेळ पडल्यार गव्हर्मेंटान पयशे घालून त्यो विकतो घेवन तांकां फुकट दिवपाक येता, हो वेगळो विशय. पूण ह्या नांवा सकल भुमिपुत्र अधिकारिणी नांवा सकल हें करप म्हणजे गोंयच्या भुमिपुत्रांचो हो इन्सल्ट आसा. आनी हो इन्सल्ट गोंयकार कशेंच गोंयकारपण म्हणणारे तरी कशेंच हातूंत घेवचे ना. म्हजे कडेन पयरूच पत्रकार आयिल्ले, सोशल मिडिया आयिल्ले, आनी तांकां त्या दिसा सांगिल्लें आज म्हाका हेचेर उलोवपाक दिवं नाका, म्हाका 2 दीस दिया, 2 दिसांनी हांव सबंद ह्याची स्टडी करता आनी तुमचे बरोबर येता. आनी फाटलें सगळें काडून पळयलें हांवें 2 दिसांत. आनी 2 दिसांत म्हाका खंयच अशें मेळूं ना की हे 30 वर्सांचे लोक जे आसा ते भुमिपुत्र म्हणून. हे आनी एक म्हाका मेळ्ळें की हे भुमिपुत्र खंय जावं शकता, ज्या शहरांतल्यान हे लोक आयल्या, म्हणजे ज्या स्टेटींतल्यान हे लोक आयल्या त्या स्टेटींत ते भुमिपुत्र म्हणटा तांकां म्हणपाक जाय अशें सुद्दां म्हाका मेळ्ळें. भुमिपुत्राचो अर्थ म्हाका असो मेळ्ळो की जे लोक गोंयांत येवन स्थायीक जाले ते गोंयकार, त्या बद्दल दुमत ना. पूण भुमिपुत्र ते गोंयचे जावं शकना ज्या कडेन तांचे एन्सेस्टर आसा, म्हणजे पणजो, आजो, ताजे वयलो, हे सगळे ज्या कडेन जन्म जाता तांकां भुमिपुत्र म्हणटा. म्हणजे हें गव्हर्मेंटान आपलें अशें करून घेतिल्लें आनी इलेक्शना लागून हें अशें केलां किंवा कोणी तरी तांकां प्रेस केल्या, IAS सेक्रेटरी किंवा हें सगळ्यांक खबर आसा, IAS सेक्रेटरी सुद्दां हें खबर आसतलें. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता हें काल हांवें आयकलें मुख्यमंत्र्यान म्हटलें की आमी वयलें नांव कशें, बील हें बील, वयलें नांव सुद्दां चेंज करपाक जाय जाल्यार तुवें विधानसभेंत येवपाक जाय. तुवें घाई तें केल्लें आसा. तुका अशें वयलें नांव, भितरलें नांव किंवा हें चेंज करपाक किंवा ऑर्डिनन्सूय काडपाक दिवप ना.
कारण कोण ना कोण हे आतां हायकोर्टाक चॅलेंज करतलो विजय सरदेसायान सांगला गोवा फॉरवर्ड आनी करपाकूय जाय त्या बद्दल दुमत ना तो करता म्हणटकच आमी तातूंत ना पूण एक गोश्ट हांव हांगा नमूद करता की दिस गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू हेल्प अदर्स देन भूमिपुत्र. I mean, I'm not very clear why they are saying it is not in favor of the state of Goa, because here there is one way of preventing the migrated people from acquiring the entire land here. They are saying 30 years of residency is very, very important here, which means people who have been living in Goa for 30 years will become a Goan themselves. So in that sense, it's been an attempt to protect the land of Goa, and I'm sure once the CM gives his clarifications, the people of Goa will understand it well and welcome it. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम चारी. भारतांत फाटल्या 24 वरांत 30,549 कोरोना केशींची नोंद जाली. जाल्यार कोरोनाक लागून एका दिसात 422 जाणांक मरण आयले. फाटले 6 दीस कोरोनाच्यो केशी दिसपट्ट्यो 40,000 सकयल आसात. कोरोनाची एक्टिव्ह केसीस 4,04,958 आसात. जाल्यार फाटल्या 24 वरां भितर 38,887 पेशंट कोरोनांतल्यान बरे जाल्यात. रिकवरी रेट 97.38% पावला. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 2.39% जाल्यार दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 2.39% आसा. आतां मेरेन 47.85 कोटी लोकांक कोरोनाच्या वाशीन तोपला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. कोरोना दुयेंतींचेर उपचारा खातीर सरकारान दरेकी 70 ते 75 हजार रुपयांचो खर्च केला. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. कोरोना संसर्गा विशीं सरकारान कसलीच माहिती लिपोवंक ना अशेंय ताणें सांगलें. म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांतले दोतोर आनी भलायकी कर्मचाऱ्यांचो भोवमान केल्या उपरांत विश्वजीत उलयतालो. कॅन्सर उपचारा खातीर नवें हॉस्पिटल उबारपाच्या कामाचो बुनयादी फातर ह्याच म्हयन्यांत घालतले अशें ताणें सांगलें. ह्या वेळार म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा, भलायकी खात्याचो संचालक दोतोर जुजे डिसा, दोतोर राजेंद्र बोरकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. फाटले 24 वरांत कोरोनाक लागून 2 जाणांक मरण आयलें. कोरोनाक लागून मरप्यांचो एकूण आंकडो 3,150 पावलो. 90 नवे कोरोना दुयेंती सापडले जाल्यार 72 जाण कोरोना मुक्त जाले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सद्याक रस्त्यार मदींच थपकल मारून बसपी गोरवां व्हडलो पेज जावन रावल्यात. पूण केपें बेतलांतले ध्यान फावंडेशनाची गोशाळा सद्याक वाठारांतल्या रस्त्यात गोरवांक आलाशिरो मेळपाची हक्काची सुवात जावन रावल्या. शेणाचो वापर करत गोबर गॅस प्लांट उबो रावलो जाल्यार ताच्या कुशीच्या कितल्या गांवांकूय फायदो जावं येता. गायी दत्तक घेवपाची तरतूदय हांगा आसा. केपें तालुक्यांतले बेतूल वाठारांतलें हें पठार. ह्या पठाराचेर ध्यान फावंडेशनान रस्तात गोरवां खातीर आलाशिरो निर्माण केला. ताका तांणी ध्यान फावंडेशन गोशाळा अशें नांव दवरलां. अजून तरी तें सरकारी मजती बगर चलता. सद्याक हे गोशाळेंत 480 रस्तात गोरवां आसात, जांची देखभाल करपा खातीर 15 जाण वावुरतात. अपघात वा दुखापत जाल्ल्या गायींचेर हांगा उपचार जातात. कोणाक गायी दिवपाची आसत वा दत्तक घेवपाची आसत जाल्यार त्यो दिवपाची घेवपाची तरतूदय केल्या. यहाँ सर 15 हैं, 15 काम करने वाले. सुबह आते हैं तो सब काम पे लग जाते हैं. अभी आपके सामने काम चल रहा है और बाहर भी ग्रेजिंग के लिए गए हुए हैं. अभी सफाई हो रहा है. 1-1.5 बजे तक सब इधर काम कर रहे हैं. तो कितने यहाँ जो गुरे है कितने हैं यहाँ? इधर 480 हैं, इधर 480 हैं. 480 और 15-16 लोग आप ये सब करते हैं. और कैसे आपका कौन है यहाँ, कौन चलाता है, कौन ये करता है यहाँ? श्री स्वाति मैडम जी हैं. हाँ. वही देखते हैं. ध्यान फाउंडेशन. ध्यान फाउंडेशन. हाँ. तो कुछ भी होता है तो हम उन्हीं को बताते हैं. वो हमें बताते हैं क्या करना क्या नहीं करना. हाँ. कुछ भी है सारा कुछ कोड रखा वो सारा स्वाति मैम जी अरेंज करते हैं. ओके. और ये लोग गुरे बीमार हो जाते हैं, उनको इलाज आप डॉक्टर आके करता है? डॉक्टर आते हैं सर. हाँ, डॉक्टर आते हैं. पयलीं गोशाळा आसा, 480 सुमार हांगा गोरवां आसात. पूण पळोवपाक गेले जाल्यार फायदेशीर दृश्टिकोनांतल्यान त्यांनी हांगा लक्ष दिली ना. एक तर हांगा गोबर गॅस प्लांट जर मोठ्या प्रमाणात केलो जाल्यार 1000 हेचो कॅपॅसिटीचो जर प्लांट केल्लो आहे
हांगा वेवस्थित तांकां लायटीचें जें कितें आसा फॅन जें कितें आसा सगळें तेचेर भागोवपाक मेळटा कारण प्रांतांतल्यान खूब हें पडटा आनी दुसरी गोश्ट त्या वाटेच्यान तो भायर पडटा तो भायर पडटा काय ना तातूंत तो शेताक हेका तेका कंपोस्ट करता म्हणून ताचो वापर करून जाता कारण त्या शेणाक केन्नाय नडणी येयना हे महत्वाची गोष्ट आसा आनी जो पळय हांचो हे जो मॅनेजमेंट कोण आसा काय ना तांणी हे लक्षांत घेवपाची गरज आसा आनी हो गोबर तू अपीलय करता अपील करता तांकां आणि त्यांच्या हांगा लागींच्यान सुद्धा सप्लाय करपाक मेळटले फॉर एक्झाम्पल काहींशे लोकांनी खूब जाणांनी केल्या 250 हेजो 8x8 टू प्लांट करून सुद्धा घरची लोकांनी जे बागेलेडे आसा लायटीचे रांदपाक गॅस जो पळय आमी हाडटा काय ना तो सुद्धा हांगा हांकां हाडपाक गरज ना लांकडां जळोवपाक गरज ना लोकांक गव्हर्मेंटाच्यो अनेक स्किमी आसात ताजेर दुर्लक्ष जाल्लेले आसा त्यो तर त्यांनी करूंक अशें तेंची आसा खूब जाणांची पूण म्हाजे दृश्टिकोनान अशें आसा जे सोसायटी सुद्दां दूध घालता तेंचे कडेन सुद्दां तेणी सुद्दां गोबर प्लांट केलो ना आतां कावरी सारक्याक म्हाका एक लक्ष आसा कोणी तरी 8x8 केला आनी बरें जवळ जवळ 1/2 किलोमिटराचे थंयच्यान तेणी पायपलायनींतल्यान हाडून आपल्याली घरांत लायट दिला रांदपाची वेवस्था सगळी तेजेर केली जर हांगा जर गोबर प्लांट हो जर जालो पावर जर जनरेट जालो जाल्यार सकल गांव आसा त्या गांवां सुद्दां बऱ्या पडटलें लायट दिवपाक शकतले कारण कितलेच कॅपेसिटी हांगा 400 म्हणल्यार 480 गोरू म्हणल्यार शेण खत कितली जालें कल्पनेचे भायर त्या शिवाय हे मूत आसा मूत वेवस्थित वचना खंयच्या वता मूत आनी तें एकठें करून जर तर हांगा सायडीन तर हें करून जर तर त्या टांक्यांत सोडलें गोबर घाशी तें घातलें जाल्लो जाल्यार उत्तम हें काम जातलें आनी त्यांनी तें हें करपाची अत्यंत गरज आसा कित्याक आतां म्हारगाई वाडत गेली सगळी गॅस वाडली म्हणटात आमी पेट्रोल वाडली म्हणटात सगळी गोश्ट म्हणटात ह्या दृश्टिकोनान हें केल्लें जाय तें खुबशें फायदेशीर जातलें तांकां सरकाराची ह्या लायटीचेर ओपन लावपाची गरजच ना ध्यान फाउंडेशनान हांगा एक गोशाळा सुरू केल्या म्हाका दिसता त्यांच्या कडेन जवळ 480 अशी भटकी गोरवां त्यांनी हांगा ह्या गोशाळेक घेतला दत्तक घेतला आनी ताची ती बऱ्या भशेन काळजी घेता सो ही एक बरी गजाल आमकां असल्या तरेच्यो गोशाळे जाय कारण जशे दानी लोक जायते आसा पूण ते काम करपी काम चलोवपी तो व्याप सांबाळपी हें ध्यान फाउंडेशन जें कार्य केलां तें आमकां सगळ्यांक देख दिण्यासारकें सो अश्यो ह्या वाटेन आमच्या दक्षिण गोंयांत खास करून केप्यां वाठारांत जायत्यो अश्यो गोशाळा स्थापन जालात आनी महत्वाचें म्हणल्यार हातूंत भितर जे गोंयचे भायले लोक आसात तांचो सहभाग चड आसा सो गोंयकारांनी अशे दानी लोकांनी मुखार येवन अश्यो गोशाळा आनी किंवा वेगवेगळ्या तरेचे ताका आमी ग्रेझींग फिल्ड म्हणटात अशी तयार दवरपा खातीर तांकां बरोबर कारण मनशाक हो संवसार फकत मनशा खातीर न्ही सगळ्या खातीर ह्या हांगा सगळ्या जिवाक रावपाचो तितलोच अधिकार आसा सो त्या जिवाक आमी सांबाळपाक जाय त्यो दूध दिना म्हणटकच तेंचें काम सोंपलें अशें जायना सो ते सांबाळपा खातीर फकत गाय वाचवा म्हण जावचें ना ते प्रत्येकान ती गाय वाचोवपा खातीर काम करपाक जाय जशें हांव आतां तांकां सांगतालो म्हाका एक 2 गाय दत्तक घेवपाक जाय सो तेंच्या कडेन स्कीम आहा की कोण जे दत्तक घेता ताणें त्यो दत्तक घेवच्यो आपल्या घराडेन एक गाय पाळची सो आनी तशें करून केलें जाल्यार भटकी रस्त्यार भोंवता ते समज प्रत्येकान जर आपापलो इल्लो वांटो उचललो जाल्यार ही समस्या सुटावी जाता आनी त्या खातीर ध्यान फाउंडेशनाक हांव परबी दिता आनी अशें फुडें लोकांनी खुबश्या लोकांनी येवचें घेऊया गोशाळेचे कार्यपद्धतीची माहिती. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या 1-2 वाठारांनी 3 आणि 4 ऑगस्टाक घोग्यांनी पावस पडटलो. पावस 24 वरां भितर 6 सेंटीमिटराची पातळी हुबतलो. हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.